In our Konkani Riddles contest, today's presenter is Devidas Gaonkar from Khotigaon, Kankon. He is a journalist by profession and is engaged with the task of writing a column in the local newspaper regarding the tribal history and culture. One finds interesting and original information on the tribes in his work on the subject of the origin of the tribes and their lifestyle of living in harmony between different groups, which in local terminology is the Gaonkari system. Mr. Devidas Gaonkar has written a pioneering work, Goyantli Adivasi Rachanani Jeevan Shaili, The Tribes of Goa, Their Origin and Lifestyle. In addition, he has to his credit 2 books on Konkani poetry and another of the tragic killing of the 2 tribal leaders, written on the lifestyle of the tribal communities. Enjoy this 48th Parkone of the contest, Parkone Kitete Sang from Chikali Bio Crusaders. नमस्कार, म्हजें नाव देविदास गांवकार आणि हांव खोतीगांव काणकोण हांगासर रावतां. गेली 10 वर्सां जालीं हांव इलेक्ट्रॉनिक मिडिया बरोबर प्रिंट मिडियाकूय काम करतां. प्रिंट मिडिया काम करता आसतना खास करून आदिवासीच्या लोकवेदाचेर हांवें आज पर्यंत संशोधनात्मक गेली 3 वर्सां जालीं शेकड्यांनी लेख बरयल्यात आणि त्याच बरोबर आजुनूय हांव लोकवेदाचेर सातत्यान अभ्यास करीतच आसा. अशाच पद्धतीचो अभ्यास आणि त्याच बरोबर लोकवेदाचेर कार्य जे चालू दवरलेले आसा ते म्हटल्यार आमचे चिखलीकार भाव. ह्या भावांनी आपल्या पद्धतीन खास करून गोंय आणि गोंयांतल्या वेगवेगळ्या ग्रामीण भागांतल्या लोकशैलीचेर, लोकजीवनाचेर आणि लोककलेचेर त्याच बरोबर लोकांकडल्यान ज्यो गजाल्यो तोंडांतल्यान वक्तव्य स्वरुपान भायर सरतात अशे लोकसाहित्याचेर खास करून जेका आमी म्हणटात उमाणी म्हणटात, कांय लोक निर्माणी म्हणटात, कांय लोक अशाच ह्या हाकाक चिखलीकार आमचे पारकोणी ह्या नांवान वळखतात. आणि हे पारकोणी वेगवेगळ्या लोकांक घालप आणि तांचे कडल्यान सोदवावर करून ताच्यो जापो घेवप आणि तांकां वेगवेगळ्या रितीन प्रायजां दिवप अशा पद्धतीचें कार्य ते करता. हे कार्य येणाऱ्या काळात बऱ्या तरेन डॉक्युमेंट जावचें आणि फक्त ही पारकोणीच डॉक्युमेंट जावची न्ही, ताजे फाटली काणी, ताजे फाटले प्रसंग, ताजे फाटली पार्श्वभूमी सुद्दां डॉक्युमेंट जावची अशा धर्तरेचेर काम तांच्यांनी आनीक फुडें व्हरचें. हें काम करपा खातीर वास्को वाठारांतले आमचे सिरील फेर्नांडीस हे मनीस संपूर्ण गोंयभर खाची कोणशां आनी रानांतल्या गांवांनी, ज्या गांवांनी रस्तो लायट ना अशा गांवांनी सुद्दां भेटी दितात. एक वेळार ते म्हज्या गांवांत आयलेत आणि पारकोणी सोदपाक लागले. हांवें तांकां म्हज्या पद्धतीन हेल्प केलें आनीक ताचे वावर जे आसा एक ना एक दीस डॉक्युमेंट जावचो, पुस्तक स्वरुपान येवचो आणि येणाऱ्या नव्या पिळगेक ताचें एक संचयन किंवा एक संदर्भ ग्रंथ म्हणून आमकां रेफरन्सां मेळटलो अशी अपेक्षा हांव व्यक्त करतां. आनीक ह्या तांच्या कार्याक म्हजोय हांव इल्लो वांटो दितां आनी हांव एक आतां तुमकां म्हजें पारखोणें घालतां जे आदिवासी समुदाया कडेन, जे आदिवासीच्या लोककले कडेन, लोकसाहित्या कडेन संबंदीत आसा अशें तें पारखोणें. तांबडे तांबडे चादर सुकोन सुकच ना. परत आयकात, तांबडे तांबडे चादर सुकोन सुकच ना. ह्या पारखोण्याचें तुमी उत्तर सांगात आनीक येणाऱ्या काळाक तुमी जैतवंत जायात. देव